सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या उक्तावणाच्या निमित्तात व्यासपीठाचेर आसात गोंय राज्याचे इन्चार्ज CS आनी secretary for the finance, principal secretary finance mister Puneet Kumar. म्हज्या बरोबर आसात म्हजे secretary for the revenue mister Sanjay Kumar, त्याच बरोबर collector incharge at present additional collector north Mamu Hage. व्यासपीठाच्या समोर बसलेले आसात गोंय राज्याचे वेगवेगळ्या खात्याचे सेक्रेटरी मिस्टर रेड्डी आसा, ताज्या उपरांत सगळे अशोक कुमार आसा, ए टू झेड म्हाका नांव घेत जाल्यार ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 10 मिनटां तितूरूच वयतली. तरी मैं आप सभी का नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन मैं आप सभी का जो IAS officers और हमारे GCS officer जितने सारे आज के कार्यक्रम में यहाँ पे उपस्थित हैं, मैं आपका सभी से तहे दिल से मैं आपका स्वागत करता हूँ. म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणानो, पत्रकार मित्र आनी समेस्त साखळी मतदारसंघातले सगळे लोक आनी परिसरांतले सगळ्या लोकांक म्हज्या भावा आनी भयणानो, सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात आज हो कार्यक्रम आमी साखळेंतल्या ह्या रवींद्र भवनांत आनी उरलेलो सगळो पार्ट हो कॉलेजीच्या पुराय कॅम्पसांत. रवींद्र भवन तर पूर्ण भरलांच, रवींद्र भवनाच्या भायरूय बी गोपाळ म्हाका सांगपाक आयिल्लो भायले लोक आहा तांकां पळोवपाकूय मेळना आनी आयकपाकूय मेळना. ताज्या व्यतिरिक्त कॉलेजीनूय लोक आसा. हांव खरोखरूच मना पासून तुमी दाखयल्लो प्रेम, तुमी दाखयल्लो उत्साह हाज्या बद्दल तुमी दाखयल्लो प्रेम, तुमी दाखयल्लो उत्साह हाज्या बद्दल खरोखरूच सगळ्यांचें खूब खूब अभिनंदन करता. म्हणजे लोकल एडमिनिस्ट्रेशन्स, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार आनी पुराय भारतीय जनता पार्टीचे हांगासले सगळे कार्यकर्ते, सगळे सरपंच पंच, आमचे सगळे कार्यकर्ते जे ज्या पद्दतीत फाटल्या 5 दीस कंटिन्युअसली वावुरता आनी ताकाच लागून आमी जे म्हणटा की सगळे लोक मोठ्या उमेदीन आशेन ह्या कार्यक्रमाच्या खातीर हांगासर निश्चितूच आयल्या. सगळ्यात पयल्यात पयलीं हांव अभिनंदन करता की ज्या पद्दतीच्या उत्साहाच्या वातावरणांत म्हणजे घोडेमंडणीत आसत किंवा कार्यकर्त्यांनी आसत स्वागत केलें त्या बद्दल खरोखरूच तुमचे सगळ्यांचे, विशेष करून घोडेमंडणी ग्रुप जो आशिल्लो तांचे हांव म्हज्या नेटान खूब खूब स्वागत करता. हांव अभिनंदन करता म्हज्या सगळ्या मोगाळ भयणींचें की ज्या पद्दतीत सकाळ पासून तुमी 10 वाजल्या पर्यंत म्हजी वाट पळयताली, ज्या पद्दतीत ओवाळणी केली आनी ज्या पद्दतीत तुमी स्वागत केलें, विशेष करून खास करून आमची जाणटेली जी आई आनी बाबा हांगासर ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात खास हजर रावल्ली, तांच्याय बी ती समोर बसलेली आसा, तांचेंय अभिनंदन करता, धन्यवाद म्हणटा. तुमी खूब उत्साहान नेटात ह्या कार्यक्रमाक सुरवात केल्या. हांव मूळ कार्यक्रमाचेर येता. सरकार तुमच्या दारी ही संकल्पना आमी कित्याक मांडली आनी सुरू केल्या उपरांत पुराय गोंयभर कशा पद्दतीचो रिस्पॉन्स त्या कार्यक्रमाक मेळपाक लागला हें निश्चितच हांव सांगतलो. खरें म्हटल्यार हांव सकाळच्यान विचार करतालो हांव कितें उलोवं काय म्हणून, हांव कितें भाशण करूं काय म्हणून. वेगवेगळ्या मतदारसंघात गेल्या उपरांत वेगवेगळ्या पद्दतीचें भाशण करतालो, बट निश्चितच आज तुमकां सगळ्यांक पळयल्या उपरांत म्हणजे हांव चड वेळ उलोवपाकूच शकना. खरोखरूच सांगता, आज ज्या व्यासपीठाचेर हांव उबो आसा आनी ज्या सरकार तुमच्या दारी घरून वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी वयता ते फक्त आनी फक्त म्हज्या साखळेंतल्या भावा आनी भयणी खातीर. निश्चितच ही संकल्पना सरकार तुमच्या दारी हांव व्हरूंक शकलो हें तुमच्याच खातीर. हांव मुद्दामून 2012 पयले फावटी जर म्हाका आमदार केलो कोणी आसत जाल्यार तो तुमीच. दुसरे फावटी हांव आमदार आसतलो, जयसरचो चेअरमॅन आसतलो, दुसरे फावटी निवडून आयल्या उपरांत हांव ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तात म्हणजे सांगपाक सोदता 2017 परत एकदां म्हणजे म्हाका निवडून हाडून हांव सभापतीच्या खुर्चेचेर पावलो हें तुमच्याच खातीर. आनी 2019 मार्च 2019 हांव मुख्यमंत्र्याच्या पर्यंत पावलो, हे जे आशिर्वाद तुमच्याच सगळ्यांचे आसा. आनी म्हणून तर सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम घेवन आमी लोकां मदीं वचपाक शकले. बट हेजी खरी सुरवात ही आमच्या मतदारसंघांतल्यान 2016 जाल्ली. हांव मुद्दामून याद करता म्हणजे हरवळ्या ग्रामपंचायतींतल्या सगळ्या लोकांक अशाच पद्दतीचो कार्यक्रम हांव आमदार आसतना 2016 आमी हेजो पयलो कार्यक्रम आमच्या एकाच हरवळ्या ग्रामपंचायतीक घेतलेलो आनी तेन्नाच ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान कितल्या पर्यंत लोकांक फायदो जावपाक शकता, कितल्या पर्यंत आमी लोकांक पावोवंक शकता, कितल्या पर्यंत लोकांची आमी कामां करपाक शकता हाजो अनुभव म्हाका आयिल्लो. आनी म्हणूनच तर आमी जें म्हणटा आमी तें करता. जेन्ना हांव म्हाज्या भाशणांतल्यान सदांच सांगता अंत्योदय म्हणजे समाजांतलो शेवटचो मनीस, कदाचित ती म्हजी जाणटेली आवय आसतली, तो म्हजो अपंग भाव आसतलो, त्या गांवांत रावपी ती म्हजी जाणटेली विधवा भयण आसतली. ह्या लोकां पर्यंत पावपाची ही तळमळ म्हाका सदांच आसता. आनी म्हणून तर म्हणजे म्हाका बऱ्याच जाणांनी विचारलो की हो इलेक्शनाचो स्टंट काय म्हणून. हांवें सांगलें ना, हांव राजकारण जें करता हें म्हाका खुर्ची वाचोवपा खातीर न्ही. हांव ह्या जर खुर्चेर आसा तर मुळांत म्हाजें म्हणणें आसा की सरकारी लाल फितात आसलेल्यो हर एक येवजण त्या मनशा पर्यंत पावच्यो. मुळांत म्हाजें म्हणणें आसा की केंद्रांतली येवजण आसतली, राज्यांतली येवजण आसतली, नाजाल्यार म्हाका त्या खुर्चेर बसून कांयच फायदो ना. म्हाका एक एक दीस झम पडना, म्हाका एक एक दीस चैन पडना. हांव एक एक दीस विचार करीत आसता. म्हाका एखादो जेन्ना ऑर्फन चायल्ड दिसता हांव सांगता पयर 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 म्हाका आजुनूय याद आसा, म्हणजे जो मोल्या जालो एक्सिडंट आनी ताज्या उपरांत त्या 3 भुरग्यांक हांवें म्हाजो स्पेशल ऑफिसर तांच्या घरा कडेन धाडलो, ताची स्किमूय करून घेतली, तेजे सगळे डॉक्युमेंट्स तांकां मेळून वेवस्थीत रित्या म्हाजो पर्सनली म्हणजे म्हाज्या ऑफिसांतल्यान फोन केल्या उपरांत कन्सर्न ऑफिसर तांच्या घरा पर्यंत पावलो. हांवें कित्याक सांगता, कारण बऱ्याच जाणांक दिसता की आमी जें राजकारण करता तें फक्त आमी जो सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम करता हो राजकीय स्टंट न्ही. 19 मार्च 2019 हांवें मुख्यमंत्री पदाची शपथ घेतली. फाटल्या 2 वर्साच्या कार्यकाळांत काडून पळयात, लोकसभेचे इलेक्शन्स आयले, विधानसभेचे इलेक्शन्स आयले, जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन्स आयली, म्युनिसिपालिटीची इलेक्शन आयली आनी तेज्याय पेक्षा महाभयंकर म्हणजे कोवीड महामारी आयली. 2 वर्सां जाल्यार आमी झुजता, 2 वर्सां जाल्यार आमी कोविडांतल्या महामारीक तोंड दीत आसा. हितूंतल्यान वाट काडटा काडटा मदींच तावते सायक्लोन आयलें, ताज्या उपरांत फ्लड आयलो आनी ह्या सगळ्या महामारीक म्हणजे एकूय दीस आमकां चैन ना. आयज पर्यंत 19 मार्च 2019 पर्यंत 2.5 वर्सां पुराय जाली, एक दीस सुद्दां म्हणजे हांवें आयज सुटी घेतली, आयज हांव कामान नासतलो असो एकूय दीस आसचो ना आयज पर्यंत. म्हाज्या पर्यंत जितकें शक्य आसा तितकें काम हांव करीत आसा आनी हांव विशेश करून उल्लेख करतलो, फक्त हांवूच न्ही, म्हाज्या बरोबर म्हजे मंत्री आमदार आसतलेच, बट ताज्याय पेक्षा एप्रिसिएटींग काम जर कोण करता आसत म्हज्या समोर बसलेले सगळे अधिकारी जे आसा हे नेटान काम करता, खऱ्या अभिनंदनाक पात्र ते आसा. आनी ताकाच लागून हांवें म्हटलें की सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी लोकां मदीं वयचें. लोकांच्या निमित्तान हांव जेन्ना पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत भोंवता, म्हणजे फाटलो सरकार तुमच्या दारी जेन्ना हांव काणकोणाच्या कार्यक्रमांत गेल्लो तेन्ना तितक्याच मोठ्या उत्साहान तेंच्यांनी स्वागतूय केलें. पेडण्यान कार्यक्रम जालो, अस्नोड्यान कार्यक्रम जालो, ताज्या उपरांत वेगवेगळ्या जाग्यार. आनी ह्या कार्यक्रमांक येवपी 100% जे लोक आसा, हांव मुद्दामून हांव मॅक्झिमम लोकां कडेन उलोवपाचो प्रयत्न करता, हांव मॅक्झिमम लोकांच्यो समस्या कितें आसा त्यो जाणून घेवपाचो प्रयत्न करता. आनी ह्या सगळ्याच्या निमित्तान हांव एक गजाल निश्चितच सांगता, ह्या कार्यक्रमांक प्रत्येक मनीस आशेन येता, प्रत्येक मनीस आपलें कितें तरी काम जातलें ह्या आशेन येता. म्हणजे सगळ्या व्हॉलेंटियरांक म्हणजे एकूच म्हणणें आसा, प्रत्येकाचो पेपर घेवन ताच्या कडेन उलयात, ताच्या कडेन डिस्कस करात. 100% लोकांचे कदाचित प्रश्न आयज सुटावे जावचे ना, बट 50% लोकांचे प्रश्न आयचे आयज सुटावे जातले हाजी हांव खात्री दिता. बट उरलेल्या 50% लोकांची म्हाका चिंता आसा आनी म्हणून तर त्या उरलेल्या 50% लोकांचो कदाचित इंटर डिपार्टमेंटल इश्यू आसतलो, कदाचित ताजो आत्तां हांगा जावचो ना, बट ताका वाट दाखोवपाचें काम हे म्हाजे अधिकारी करतलेच. बट ते फॉलोअप करून काम करपाचें जें आसा तें म्हाज्या सगळ्या सरकारी अधिकाऱ्यांचें आसा किंवा म्हाजे व्हॉलेंटियर्स जे आसा हांच्यांनी फॉलोअप करून फुडल्या 1, 1.5, 2 म्हयन्या भितर तांचेंय काम तें करून दिवपाक जाय. ताज्या खातीर निश्चितच तुमी करतले हाजी हांव आशा बाळगितां. हांव सुरवातीकच सांगलें हांवें की आमचे कडेन जवळपास 40 न्ही 40च्याय पेक्षा वयर डिपार्टमेंटां, मागीर जावं तें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, जावं तें वेटरनरी डिपार्टमेंट, जावं तें RDA department, वेगवेगळ्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान हांवें पळयलां. फिशरीज डिपार्टमेंट आपली फिशरीज कार्ड दिता, फिशरीज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आपली कार्ड दिता, खंय तरी आपलें RDA department आपले चेक डिस्ट्रिब्यूट करता. सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम येतलो म्हटल्यार त्या मतदारसंघातले त्या तालुक्यांतले सगळीं कामां ही पयलींच अपडेट जाल्ली आसता. म्हणजे हांव सरप्रायझिंगली सांगता तुमकां, म्हणजे हांव मुद्दामून कळपाक जाय म्हणून सांगता, कोरगांवांतल्या कार्यक्रमाक तर आमच्या रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंटान तर एक स्टेप फुडें वचून लोकांचें लग्न सुद्दां लावपाचो हो जो कार्यक्रम आसा सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमांतल्यान केलो. म्हाजो स्टेट रजिस्ट्रार थंय बसला, म्हणजे दोगां जाणांक मॅरेज रजिस्ट्रेशन करपाक जाय आसलें, ती दोगांय जाणां सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाक आयलीं, तांच्यांनी रजिस्ट्रेशन केलें, तांच्या लग्नाची सर्टिफिकेट सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्यान म्हाका दिवपाक मेळ्ळी. हें खरोखरूच एक इनोवेटीव वेन. त्या खातीर म्हणटा हांव की वेगवेगळे कोणाच्या आधार कार्डाची चेंज करपाक जाय, कोणाची रेशन कार्ड चेंज करपाक जाय, कोणाचो इन्कम सर्टिफिकेट आसतली, कोणाची कास्ट सर्टिफिकेट आसतली, वेगवेगळ्यो गजाली, कोणाचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या रिलेटेड इश्यूज आसतले, कोणाचे हेल्थ डिपार्टमेंट. आनी हें सगळें करता आसतना लोकांच्या आरोग्याची तितकी काळजी घेवपाची हेजें हांवें पळयलां. म्हणून तर हेल्थ डिपार्टमेंटाचे सगळे, मागीर ऑर्थोपेडीक आसतलो, गायनेकोलॉजिस्ट आसतलो, मेडिसिन्स आसतलो, पिडियाट्रिशियन आसतलो, हेय दोतोर सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान एके वटेन आरोग्याची काळजी घेवप आनी दुसरे वटेन प्रशासकीय कामकाजांतली सगळीं कामां सोडप हें काम आमच्या सरकारान सातत्यात चालू दवरलां. आनी हें सगळें सांगता आसतना म्हणजे सरकाराचें काम आमी केन्नाच खंयसर कमी करूंक ना. आनी तेकाच लागून आज ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी साखळेंत आनी साखळेंतल्या ह्या रवींद्र भवनान ह्या उक्तावणाक तुमी व्हडा संख्येत जमल्या. हांव एक दोन तीन गजालीचेर आनी एक उल्लेख करतालो. आमी जशें म्हटलें की सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी वेगवेगळी डिपार्टमेंट, वेगवेगळी सबसिडीज, वेगवेगळ्यो स्किम्स, सँक्शन्स ह्या सगळ्या हातूंतल्यान करता आनी निश्चितच ताजे फायदे जे आसा हे आमी सगळ्या जाणांक दितले. माननीय आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ह्या गोंय राज्याचें अभिनंदन आमी वॅक्सिनेशनाच्या खातीर केलें. हांव म्हाजें अभिनंदन म्हणना, हेल्थ डिपार्टमेंटाचें अभिनंदन म्हणना, अभिनंदन गोंयच्या जनतेचें आसा, ज्या गोंयच्या जनतेन 100% वॅक्सिनेशन घेतलें. फर्स्ट डोस पुराय जावपी बाकीच्या राज्या पेक्षा गोंय राज्य हें पयलें राज्य आशिल्लें ज्यांनी वॅक्सिनेशन पुराय केलें. आमकां दुसरो वॅक्सिनेशनचो डोसूय पुराय करपाक जाय. हे आतां 30 ऑक्टोबर पर्यंत आमचो टार्गेट आसा की परत एकदा सेकंड डोस वॅक्सिनेशनाचो पुराय करपाक जाय आनी गोंय हें पुराय कोवीड मुक्त राज्य म्हणून घोशीत करपाक जाय. पुराय गोंयच्या जनतेचें हाच्या खातीर सहकार्य आसतलें म्हाका निश्चितच खात्री आसा. पण हें इतक्याचेरूच उरूंक ना. ह्या कोविडांतल्या महामारीच्या काळांत आमी पळयता माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीत आत्मनिर्भर भारत ही योजना काडली आनी आत्मनिर्भर भारत ह्या योजनेच्या अंतर्गत जवळपास 83 योजना काडल्या. त्यो 83 योजना गोंयांत जर कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाच्यो आसत जाल्यार आमचे प्रशासकीय अधिकारी आसतले, CMO office आसतले, हांच्यांनी हर एक योजना लोकां पर्यंत पावपा खातीर आमी स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेंतल्यान लोकां कडेन पावपाचो संकल्प केलो. 63 पेक्षा चड योजना हर एक डिपार्टमेंट, मागीर तो ल्हानसो गाड्याकार आसतलो किंवा मोठो इंडस्ट्रियलिस्ट आसतलो, 10,000 मेळपी तो नुस्तेकार आसतलो किंवा 1,60,000 मेळपी तो दुदकार आसतलो किंवा कोट्यांनी रुपया सबसिडी मेळपी तो इंडस्ट्रियलिस्ट आसतलो, ह्या गोंय राज्यांत आत्मनिर्भर भारत ह्या योजनेच्या सकयल 63 डिपार्टमेंटांतल्यो विविध योजना ह्यो लोकां पर्यंत पावपा खातीर ह्या पॅन्डमिकांत काम केलें. अन्न महोत्सवा सारको म्हणजे आमी पळयता की फाटलें 1.5 वर्स जालें अन्न महोत्सवाच्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत पुराय देशभर म्हणजे आमी म्हणटा की ज्यांच्या रेशन कार्ड, BPL ration कार्डाचेर फुकट अन्न दिवपाचें काम जें आसा माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी करता. आनी ताकाच लागून हांव सांगपाक आयलां की पयर एकट्यान टिका करपाक सुरवात केली, आनी तांकां दुखपाक लागलेलें आसा. स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना लोकांच्या मदीं रुचपाक लागल्या. हांवें पयले फावटी जेन्ना गोंयकारांक स्वप्न दाखयलें पॅन्डमिकांत 2 ऑक्टोबर 2020 ह्या दिसा हांवें स्वप्न मांडलें. कितें सांगलें तर आमकां ह्या पॅन्डमिकांत दाखयलां की गोंय राज्य हे बाकीच्या राज्यांचेर डिपेंडंट आसा. कित्या खातीर? भाजये खातीर, फळां खातीर, फुलां खातीर, तांतयां खातीर, चिकना खातीर, मटणा खातीर. आनी प्रत्येक गोश्ट आमी बाकीच्या राज्याच्यान हाडटा. कित्याक आमी करूंक शकना? आमच्या कडेन ताकद ना, आमच्या कडेन शक्ती ना, आमच्या कडेन युक्ती ना, आमच्या कडेन फर्टायल सॉयल ना. अरे ह्यो सगळ्यो गजाली आसा, मागीर आमी डिपेंडंट ते कित्याक? 2 ऑक्टोबर ह्या दिसा हांव पयले फावटी व्हर्च्युअली म्हज्या समेस्त सगळ्या सरपंच, पंच, स्वयंपूर्ण मित्र हांच्या कडेन उलयलो. स्वयंपूर्ण मित्रांची आमी ट्रेनींग घेतली, नोडल ऑफिसरांची आमी ट्रेनींग घेतली, IAS officer प्रत्येक ग्रामपंचायतीन भोंवपाक लागले. फाटल्या 2 ऑक्टोबर 2020 पासून 2031 पर्यंत तुमी प्रत्येक ग्रामपंचायतीन वचून पळयात, थंय जो स्वयंपूर्ण मित्र जो बसता तो त्या गांवांतले रस्ते आनी लायट आनी उदक इतकेंच पळोवपा खातीर न्ही, गांवांतल्या प्रत्येक मनशाची समस्या सोडोवपा खातीर, गटर आनी रस्ते करपा खातीर न्ही. आमी म्हटलां की दशसूत्री कार्यक्रम आमचो 10 पॉयंट कार्यक्रम, housing for all, electricity for all, आमी नळ सगळ्या खातीर, टॉयलेट सगळ्या खातीर, फायनान्शियल सेक्युरिटी सगळ्या खातीर, सोशल सेक्युरिटी सगळ्या खातीर, किसान कार्ड सगळ्या खातीर, DDSSY card सगळ्या खातीर, प्रत्येक प्रकारची सरकाराची योजना सगळ्या पर्यंत कशी पावतली हें पळोवपा खातीर म्हजो स्वयंपूर्ण मित्र आसा. आनी म्हणून तर हांव जेन्ना प्रत्येक फावटी ज्या मतदारसंघात वता स्वयंपूर्ण मित्रांचो रिव्यू घेता, हांव सरप्रायज जाता की तेंच्यांनी हांवें सांगलेले 10 कार्यक्रमात न्ही ताज्याय फुडें एक स्टेप वचून वेगवेगळे कार्यक्रम आपआपल्या पंचायतींनी केल्या. आनी 100% गांवांतल्या सगळ्या लोकांचो इन्शुरन्स करप. आनी गांवांतलो एकूय फिजिकल डिजाबिलिटी मनीस जो आसा, ताका दिव्यांग मनीस जो आसा तो त्या इक्विपमेंटा शिवाय उरूंक ना. आनी म्हज्या गांवांतल्यो प्रत्येक महिला भगिनी ज्यो आसा ह्यो प्रत्येक महिला स्वयंपूर्ण जावपाक लागलेल्यो आसा. हांव सांगता आमच्या मदीं ईशा सावंतबाय बसलां, आनी ते हॉस्पिटलांतली ग्रामपंचायत मुद्दामून पळयात, आनी ज्या आमच्या अपंग भयणी मेडिक्लेम सरकाराची मेळपाक वेगवेगळ्यो डिफिकल्टीज आशिल्ल्यो ताका 5 लाख रुपया डायरेक्टली रोटरी क्लबांतल्यान हाडून दिवपाचें काम ताणें केलां, ताचें अभिनंदन करता हांव. आनी जेन्ना फ्लडांत घरां पडलीं म्हाका खबर आसा, आनी हाज्या पयलीं हांव जेन्ना म्हाज्या मतदारसंघात सोड हांव धारबांदोड्या मतदारसंघांतल्या दावकोण गांवांत गेल्लो, आनी दावकोण गांवांत गेल्लो तेन्ना पळयलें की अरे त्या लोकांतलीं घरां पयले फावटी तेंच्यांनी सांगलें म्हाका, दोतोर पयले फावटी कोणी तरी सरकाराची मदत 2 लाख रुपयाचो चेक आमच्या अकावंटाचेर इतक्या बेगीन आयला, हाज्या पयलीं हें केन्नाच जावंक नाशिल्लें. आमचें सरकार तितकेंच सेन्सिटीव आसा, म्हणून तर आमी स्वयंपूर्ण मित्राच्या मार्फत आमी म्हणटा नळ आसतले, लायट आसतली, उदक आसतलें, DDSSY card आसतलें, ताका बँक लिंकींग करपाक आसतलें, इन्शुरन्स आसतलें, ही सगळीं कामां. आनी तेज्या व्यतिरिक्त गांव कसो स्वयंपूर्ण जातलो, गांवांत भाजी कशी लागवड जातली, गांवांत दूद कशें वाडटलें, गांवांत चिकन कशें वाडटलें, गांवांत मटन कशें वाडटलें, ह्यो गजाली ज्यो गोंयाक गरज आसा तें आमचे स्वयंपूर्ण मित्र करपाक लागल्या. आनी म्हणून तर आमी एक स्टेप मारल्या. आनी टिका करतल्याक जायती टिका करूनय बरेच जाण वेगवेगळ्यो टिका करीत आसा. पयर म्हाका एकटो सांगपाक लागलो, ना हांवेनूच म्हणलो ती फायल केली. आमी जेन्ना 16,000 लिटर उदक फुकट दिवपाचें काम केलें पळय न्ही, तेन्ना तो कितें सांगता खबर आहा, ना हांव आसलो जाल्यार बेगीन जावपाचें म्हणून. हांवें ताका सांगलें, तूं आसलो न्हू लोकांक उदीकूच केन्नाच मेळचें नासलें, गेली 20 वर्सां मेळूंक ना. अरे रस्त्या वयल्या खड्ड्यांच्यो गजाली हे सांगतात, फाटलीं 20 वर्सां PWDचो मिनिस्टर कोण आसलो काडून पळयात, मुद्दामून काडून पळयात. आनी जर हेका कोण जबाबदार आसात जाल्यार तोच जबाबदार आसा, सुदीन ढवळीकर जो PWD minister इतकी वर्सां आसलो तो जबाबदार आसा. आमी सांगलां, म्हाका खबर आसा, बाब दीपक पावसकर आपल्या परीत आमची पुराय PWDची टीम काम करता. निश्चितच आमी पुराय समस्या सोडोवपा खातीर कटिबद्ध आसा. सरकारांतली राज्यांतली प्रत्येक समस्या म्हणजे हें सगळें करता आसतना आमी खंयच्याच समस्ये पासून पळोवंक ना आनी प्रत्येक समस्या आमी पळयल्या आनी सोडोवपाचो प्रयत्न करता. म्हाका खबर आसा राजकीय विरोधक सगळ्या पद्दतीन आमचेर टिकाय करपाचो प्रयत्न करता, सगळे जाण एकत्र येवपाचोय प्रयत्न करता, पण म्हाका विश्वास आसा गोंयच्या जनतेचेर निश्चितच की कितल्या पद्दतीन जरी टिका केली आसत जाल्यार आमी काम करता तें काम लोक विसरचे ना. कारण फाटल्या 2-2.5 वर्सांचो कार्यकाळ लोकांनी पळयला. कोविडांतल्या महामारीत हांव आनी म्हजें सरकार कशा पद्दतीन, म्हजें पुराय एडमिनिस्ट्रेशन कशा पद्दतीन काम करता तें पळयलां. अरे आयज पर्यंत 60वें मुक्तीचें वर्स आमी मनयता आनी गेली 60 वर्सां खंयच्याच पद्दतीचो दर शेनवारा हांव म्हणटा तसो केन्नाच आमचो सरकारी अधिकारी येवन ग्रामपंचायतीन लोकांच्यो समस्या बसून पळोवपाक बसनासलो. 191 ग्रामपंचायतीन पयले फावटी सरकारी अधिकारी जो आसा गांवांत बसता, गांवांतल्या लोकांच्यो समस्या सोडोवपा खातीर. हें केन्ना जावंक नासलो, हो बदल आसा आनी निश्चितच ही स्वयंपूर्ण गोंय वाटेंतलें पयलें पावल आसा. अरे गांवांत बसून तो विचारता तुजें किसान कार्ड मेळ्ळें काय म्हणून, अरे गांवांत बसून तो नुस्तेकाराक विचारता तुजें नुस्तेकार जरी आसलो जाल्यार तुका क्रेडीट कार्ड मेळ्ळें काय म्हणून, तो दुदकाराक विचारता. पयले फावटी गोंयांतल्या 4,500 दुदकारांक किसान क्रेडीट कार्ड मेळ्ळां, हाज्या पयलीं केन्ना मेळूंक नासलें. ही सुरवात आसा, तांच्या पोटान जळपाक लागला. आनी म्हणून तर म्हणजे वेगवेगळ्या पद्दतीचे तांकां फक्त उद्देश कितें, ते फक्त सगळे मेळून एकूच सांगतात, भारतीय जनता पार्टीचें सरकार नाका म्हणून. आमी सगळे एक जावया, कित्या खातीर? खावपा खातीर. विकास करपी राज्य तांकां नाका, भारतीय जनता पार्टीचें राज्य ह्या डेव्हलपमेंटाचेर फुडें व्हरपा खातीर आसा. आमी विकासाच्या पावलाचेर फुडें व्हरता, जात धर्म भेदभाव सगळे विसरून. म्हाका खबर आसा निश्चितच आमचे गोंयकार जे आसा हे मोठ्या प्रमाणात भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आनी म्हाका सपोर्ट करतले हाजी म्हाका खात्री आसा. हांव जेन्ना सांगता तेन्ना वेगवेगळ्यो गजाली बऱ्याच जाणांक दिसता की वेगवेगळ्या पद्दतीचे टिका खूब जाण करता, थोडे मडगांवान बसून करता, थोडे फातोड्यान बसून करता. अरे ज्यांच्यांनी आमकां सांगचें न्ही, ज्यांच्या पक्षाक केंद्रीय नेतृत्व ना, ज्यांच्या पक्षाक राजकीय नेतृत्व ना आनी तांच्या हांगांतलेच आमदार आयज हांगा काय फाल्यां थंय हें हांकांच खबर ना. अरे ज्याका ज्या पक्षान हांगासर मुख्यमंत्री केलो, खासदार केलो, सगळ्यो गजाली दिल्यो आनी तोच जर मनीस तेंच्या वांगडा रावना जाल्यार गोंयच्या लोकांनी विचार करचो हेंच्या वांगडा रावपाचें काय ना तें, कारण हेंचेच मनीस आनी आमदार निवडून दिल्ले लोक हेंच्या वांगडा रावना. म्हणून हांव बाब दिगंबर कामत हेका सांगपाक सोदता, आजुनूय वेळ वचोंक ना, फुडली गजाल हांव सांगना. म्हाका चिंता आसा त्या म्हज्या गोंयच्या उदरगतीची, म्हाका चिंता आसा त्या गोंयच्या विकासाची. आनी म्हणून तर आमी सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी गोंयचें 60वें मुक्तीचें वर्स मनयता आसतना योगायोगात हांव भारतीय जनता पार्टीच्या हें गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून काम करता. म्हाका एकूच चिंता आसा, ह्या 60 वर्सां मुक्तीची जाता आसतना म्हणजे एकूय गोंयांतलो एकूय गांवांतलो म्हाजो गोंयकार जो आसा तो घरा पासून वंचीत उरचो न्ही, तो लायटी पासून वंचीत उरचो न्ही, तो उदका पासून वंचीत उरचो न्ही. तो ज्यो सरकारी योजना आसा 162 आसा, आमी फक्त मेजता DDSSY, Ladli Lakshmi आनी गृह आधार. 162 योजना आसा. म्हणजे सगळे जे यूथ व्हॉलंटियर्स जे आसात, युवा मित्र जे आसात, नो your पोर्टलाचेर चलात आनी पळयात 162 योजना, ज्या हर एक योजना आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक शकता. फक्त हांव मुख्यमंत्री, म्हजे सरकारी अधिकारी, पंच आनी सरपंच न्ही, तुमी स्वता जर नो your scheme ह्या माध्यमांतल्यान जर पोर्टलाचेर गेले जाल्यार 162 योजना आमी लोकां पर्यंत व्हरतले. 122 योजनाच्यो घरा कडेन बसल्या पासून आमी सर्विसीस लोकांक दिता. आरे येदें व्हडलें काम हें लोकां पर्यंत व्हरपाचें काम हें तुमी करपाक जाय. आज आमी फक्त म्हणजे एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, डेरीकल्चरच्यो गोश्टी करिना. म्हजे I T डिपार्टमेंटूय आयल्या, म्हजे I T secretary थंय बसला, डायरेक्टरूय थंय बसला, मायन्स डिपार्टमेंट आसा, इंजिनियरींग डिपार्ट, आमचे इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट आसा. इच एंड एवरी डिपार्टमेंटा कडेन विविध योजना आसा. आमी जेन्ना म्हणटा की आमी I T डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत प्रोजेक्ट करपी भुरग्याक सुद्दां 10 लाख रुपयाची सबसिडी दिता. आमी जेन्ना स्टार्टअप स्किमीच्या अंतर्गत सांगता, हांव लोन सांगना, हांव सबसिडी सांगता. 10 लाख रुपया नवीन इनोवेटीव प्रोजेक्ट करपी भुरग्यां खातीर आमी सबसिडी दिता. आमी 3% ईडीसीचें लोन दिता. अश्यो विविध स्किमी, विविध योजना. हांवें त्या खातीर म्हटलें की आमी फक्त DDSSY, Ladli Lakshmi आनी हें सांगना. अरे हर एक योजना जी आसा ह्यो भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकाळात सुरवात केला. म्हाका अभिमान आसा अजुनूय बी भारतीय जनता पार्टीचें सरकार 2000 हांगासर आज स्वर्गेस्त मनोहरभाई पर्रीकरांच्या आशिर्वादान सुरू केलें. तेंच्यांनी काडलेली हर एक योजना आमी आयज लोकां पर्यंत फुडें दवरल्या. सांगचें नाल्यार बाब दिगंबर कामतीन सांगचें, कोणीय काँग्रेसच्या एखाद्या फुडारान नांव घेवन सांगचें खंयची योजना तेंच्यांनी सुरवात केली आनी खंयची योजना ती आयज पर्यंत आसा. अरे हेंच्या कडेन सांगपाक एक सुद्दां योजना आसची ना जी आमी सुरवात केली आनी आमी आज पर्यंत चालू दवरल्या म्हणून. कारण तेंच्यांनी सुरवातूच करूंक ना, ताका लोकांचें केन्ना पडलेलेंच ना. तेंच्यांनी लोक उपयोगी एखादें काम दाखोवचें, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचें दाखोवचें ना जाल्यार तेंच्यांनी ह्युमन डेव्हलपमेंटाचें दाखोवचें. आयज पर्यंत ह्या राज्यांत ज्यो येवजण्यो सुरवात केल्या त्यो फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या काळात. दुसरो सांगपाक लागला आपूण रथ काडटलो. हांवें म्हणलें काड रथ, कांयच फरक पडना आमकां. तुवें रथ आनी रथयात्रा सुद्दां काडली म्हणून लोकांक खबर आसा. स्वार्थाचें राजकारण गेली 20 वर्सां करता, लोक वळखल्यात. फक्त स्वार्थाचें राजकारण तेंच्यांनी केलां, तांकां लोक लागीं धरपाचे ना. म्हणून तर विकासाचें राजकारण फुडें व्हरपा खातीर धर्म, जाती, भेद हे सगळें विसरून आमी डेव्हलपमेंटा कडेन स्टेट व्हरपा खातीर, मागीर ते इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसतलें, ह्युमन डेव्हलपमेंट आसतलें, ह्या बाबतींत फुडें व्हरपा खातीर आनी हें गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर माननीय मोदीजींचें स्वप्न आसा आत्मनिर्भर भारत, हाच्या सकयल क्लीन इंडिया, स्किल इंडिया अशा पद्दतीची वेगवेगळी मिशन माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी सुरू केली. अरे हांव म्हणना की माननीय मोदीजीक सुद्दां पटलेलें आसा की गोंय स्वयंपूर्ण जातलें म्हणून. येता त्या 23 ऑक्टोबरा दीस माननीय मोदीजी जे आसा, माननीय मोदीजी स्वता जे आसा हे आमच्या स्वयंपूर्ण मित्रांकडे आसतले, सरपंचांकडे आसतले, पंचांकडे आसतले, गांवांतल्या बेनिफिशऱ्यांकडे आसतले, हे स्वता इंटरेक्शन करपाचें आसा. आनी देशाच्या इतिहासांतली ही पयलीच घटना आसतली, माननीय पंतप्रधान दिल्लीक बसता आनी गोंयांतल्या एखाद्या गांवकारा कडेन उलयता, ही अभिमानाची गजाल आसा आमकां. आनी येता त्या 23 तारखेक हो कार्यक्रम जावपाचो आसा. हांव तुमकां उलो मारता की हे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर तुमी साथ दितले. म्हाका खात्री आसा की निश्चितच सरकारान 2 पावलां मारल्या, तुमी 2 पावलां मारतले. 2022 ते ताज्याय फुडें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसतलें. हे गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर तुमचो साथ काल आशिल्लो, आयज आसतलो, फाल्यां आसतलो. हांव इतकेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं.